की साऊथ गोवान पल्लवीड इम्पॅचना फिक्स जावपाक आसा म्हणून चड चान्सीस आसा म्हणून खंयचे गेम म्हणटा साऊथ गोवाची तिकेट ही आज किंवा फाल्यां 2 दिसां भितर डिक्लेअर जातली, कारण ॲक्च्युली काल सेंट्रल इलेक्शन कमिटीची मिटींग जावपाक जाय ती जावना, त्यामुळे आज किंवा फाल्यां जातली. त्यामुळे ते कोण जातले, मेल जातलो फिमेल जातलो, ह्या संदर्भातलो निर्णय जो आसा तो सेंट्रल इलेक्शन कमिटीच्या माध्यमांतल्या मिटींगेन जातलो, आनी तो जातकच इमिजिएटली कळयतले. आज कशें वेगवेगळी नांवां याद आसात, पूण ॲक्च्युली कोणाचें नांव जातलें वगैरे हें अजून पर्यंत आमकां तरी कांय खबर ना, पण म्हज्या हिशोबान फाल्यां किंवा आज रातची डिक्लेअर जातले. नाही स्क्रुटनिटी जाल्ले तेन्ना कितली नांवां अशी फुडें येयल्ली आसा? नाही, कारण कितें आसा, आमच्या हातूंतल्यान आमी 3 नांवां जीं आसात, तीं 3 नांवां ऑलरेडी थंय आसात. हीं एडिशनल नांवां जीं आसात वेगवेगळ्या हातूंतल्यान, तीं सगळीं वेगवेगळी चर्चा याद आसा, आनी त्यामुळे एग्जॅक्ट कोणाचें नांव जातलें वगैरे तें अजून पर्यंत आमकां ताचेर कांय इन्फॉर्मेशन येवना, आनी येतकच आमी डेफिनेटली तुमकां सांगतले. आनी त्यामुळे 4 वेगवेगळ्या, कारण खरें प्रधानमंत्री काल नाशिल्ले, अदरवायज नाजाल्यार ते काल जावपाचे, कारण तेच सेंट्रल इलेक्शन कमिटी, ते इज ऑल्सो वन ऑफ द मेंबर ऑफ दॅट कमिटी. इतलो डिले कितें ना, डिले इन द सेन्स कशें आसा की पयल्या टप्प्यान, दुसऱ्या टप्प्यान, तिसऱ्या टप्प्यान 60 फेसींनी इलेक्शन जातलें, आनी त्यामुळे फर्स्ट फेसीन जें जातलें इलेक्शन, कारण पयले कँडिडेट जो डिक्लेअर झालो तो पयलीं त्या वेळार कोणाचें फर्स्ट फेस सेकंड फेस तें खबर नाशिल्ली. आतां जेन्ना इलेक्शन कमिशनरान डिक्लेअर करतकच तांकां तें लक्षांत आयलें की आमची 3rd फेसीन जातलें, आनी त्यामुळे म्हज्या हिशोबान आज पर्यंत काल पर्यंत जे फर्स्ट फेस जे आसा तेंचे अजुनूय कांय क्लियर जावपाचे आसा, ते आज क्लियर जातले, कदाचीत ताच्या भितर आमचोय क्लियर जावंक शकता 3rd फेस आसूनी, अदरवायज सेकेंड फाल्यां हो नक्की जातलो. आज जावना आयज काँग्रेस खंय तरी एक टिका करता की बीजेपी कँडिडेट डिक्लेअर करपाक लेट करता बिकॉज तेंचे कडेन कँडिडेट ना म्हणून. कँडिडेट तेंचो कोण घेवपाक तयार ना ही तेंची परिस्थिती वा बिकट जाल्ली आसा, तेंचे कडेन कोण मागपाक दिल्ले तो नाका म्हणटा. पयर तेंच्यांनी हळदोण्याच्या आमदाराचें नांव काडलें काल, तेणें म्हणलें आपल्याक इंट्रस्ट ना म्हणून, तेंच्यो तिकेटी घेवपाक कोण तयार जायना. हांगा अशी परिस्थिती न्ही, ऑल इंडिया हीच परिस्थिती आसा, आनी त्यामुळे पयलीं तेंच्यांनी आपलें पळोवचें आनी मागीर दुसऱ्याचेर उलोवचें. आमकां कितें करपाक जाय तें आमी जाता, कारण आमकां जिखूंक जाय, तेंकां फक्त इलेक्शनाक रावूंक जाय म्हणून रावपाचे आसात ते, आनी त्यामुळे ते कशें आसा, तेंकां तो फाटल्यान मेळटलो तेचो सपोर्ट अशें ते हें करतात. आमी स्वता वतात, आमी कोणाचोच सपोर्ट वगैरे ना. भारतीय जनता पार्टी दोनूय कँडिडेट स्वता आमी घालतात आनी लढयतात, आनी आमकांय इच्छा ना की तेंच्यांनी खूब जाणांनी एकठांय रावचें, डिविजन करचें, तेंचे तेंचेर डिपेंड. आमी लोकसभा निवडणूक स्टेट अवे लढयतात 50% एन अबव हाचेर, सदोदीत आमकां तितलेंच वोटींग मेळटा, आनी ह्या वेळार सुद्दां आमी तशेंच पळयतात. आनी त्यामुळे फक्त कशें टॅक्निकली कोण डिक्लेर करप वगैरे हें केंद्रांतल्यान ठरतलें, आनी त्यामुळे तेंची जावं जायना म्हणून आमचें कितें कामां उरलें, आमची सगळीं कामां चालू आसात. इवन आतां आमच्या कँडिडेटाचो प्रवास सुरू जालो, जो डिक्लेर जाला तसो, ज्या भागा भितर जावना थंय आमच्यो सगळ्यो मिटींग्स आतांय जर पळयले आसत जाल्यार वेगवेगळ्या माध्यमांतल्यान, वर्कींग टायम आसुनूय प्रत्येक जाण मतदारसंघान वेगवेगळ्या माध्यमांतल्यान काम करत आसा. ऑर्गनायझेशन पब्लीक आतां तेंकां विकसीत संकल्प पत्राचेर तेंच्यांनी आमचेर कितें तरी एक कंप्लेन फायल केल्ली, तेका पयलीं खबर ना विकसीत संकल्प पत्र आमी सरकाराच्या घुसार करनात, तें आमी पयशे म्हणून मिटींग करता, आनी त्यामुळे त्याचेर तेणें कंप्लेन केल्या. काल हांवें आयकलां की राहुल गांधीचेर हांव उलयलो म्हूण म्हजेर कंप्लेन केल्या, त्यामुळे अमित पाटकराक कितें दिसता आसा, कंप्लेनी फायल केल्यो म्हूण आपूण इलेक्शनाक जिखतलो, तेणें वचून त्या बुथार भोंवचो, अमित पाटकराक चॅलेंज म्हणजे तेणी 40 मतदारसंघाची नांवांच सांगची, न पळयता मागीर पळोवया तो खंय. त्यामुळे अशें राजकारण जायना न्ही, तें त्या राजकारणाक सकयल वचचें पडटा. तुमी नाजाल्यार प्रश्न पत्रकार पयशे सांगात तेका, तानावडेन सांगले तूं 40 नांवां सांग म्हणून विचारात तेका, 40 सांगूनी तेणी न चुकता सांगताले पळोवया मागीर, पयलीं तें करचें तेणी. आनी मागीर तें कंप्लेनी मात ते कंप्लेन घालून पेपरार फोटो आयलो म्हूण कितें येता, तेणी आनीक 100 कंप्लेनी करच्यो म्हजेर, हांव परतूय उलयतलो, तेका पळोवया तर कॅपेसिटी कितें तें. हांव जें उलयतां तेजो ट्रूथ उलयतां, फटींग म्हणा उलयना हांव, आनी त्यामुळे अमित पाटकराक म्हजी चॅलेंज आसा, तुका जाय तितल्यो कंप्लेनी कर. ते फक्त अजून पुलिशेक दिला, म्हाका तेणी कोर्टांच्यानूय धाडचो मरे समज, मागीर पळोवया. आनी हांव वतलोय बीन मागीर कोर्टान, कारण हांव आदर करतलो कोर्टाचो, भिवून रावचो ना, हांवें प्रूव माय सेल्फ धर हांव जें कितें उलयलां तें सारकें उलयलां. आनी त्यामुळे तेंच्यांनी खबरी आमकां सांगपाची गरज ना, दोनूय सीट आमी बऱ्या मतान जिखतले, तेंच्यांनी आपलें डिपॉझिट उरता काय कितें ती चिंता करपाची गरज आसा, इतलें म्हाका दिसता. सर तुमी तुमचो जो स्टेटमेंट केल्लो तेजो स्टँड रावता? अजून स्टँड आसा हांव, राहुल गांधीच्या संदर्भान जो कितें हांव उलयलां अजुनूय तसोच स्टँड करता हांव, त्यामुळे कांय चिंता करनाका. म्हाका तेणी आज तेणी म्हाका पुलिसेक कंप्लेन दिताना हें धाडल्या, तेणी दुसरी अजून कोर्टान ती धाडची, मागीर हांव रिप्लाय करतलो. हांव अरविंद केजरीवाल भशेन पळोवन रावचो ना, हांव डायरेक्ट वतलो, कारण एक सुद्दां धाडली जाल्यार हांव वतलो,
आणि रिप्लाय किती आता दिलो. त्यामुळे हांव फर्म असा त्या विषयाचेर. जे हांवें सांगिल्लें आसा शक्तीच्या संदर्भान तेणे जो कितें स्टेटमेंट केला त्या स्टेटमेंटा विचार हांवें जें कितें उत्तर दिल्लें आसा हांव अजूनय फर्म असा त्या स्टेटमेंटाचेर. आनी फाटल्या दिसांनी तुमी म्हटलेले की जेन्ना साऊथ गोवाची सिटाची चर्चा झाली तेन्ना खंय तरी आमी एक फिमेल कँडिडेट सोदता खंय तरी महिला फुडें हाडपा खातीर. ना कशें आसा की एक पार्टीची पॉलिसी आसा आनी त्या पॉलिसीन समजा तांच्यांनी ठरयलें की दिवं जाय जाल्यार दिवं जाय. आमी नॅशनल पार्टी असल्या कारणान जो निर्णय आमकां केंद्र दितलो त्या निर्णयाचेर आमी पूर्णपणे उबे रावतले आनी तो उमेदवार निवडून हाडटलो. पूण साऊथान तुमकां महिला कँडिडेट मेळपाक ना कितें आसा पळय चडशीं नांवां येतात ती आतां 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 कशें आसा एकदा डिक्लेअर झाल्या नंतर मागीर आम्ही पळयतात किती. आता जो पर्यंत डिक्लेअर जायना तो पर्यंत आम्ही त्याच्यात चर्चा करून काय अर्थ ना. पण फायनली आम्ही सगळे जण सुरुवातीपासून सांगत आले आताही सांगतो भारतीय जनता पार्टी जे कमळ निशाणे घेऊन फुडें वचत असा आणि भारतीय जनता पार्टी कमळ निशाणीच्या हाचेर सगळ्या हातूंतल्यान म्हणजे उमेदवार जरी डिक्लेअर जाऊन आसत जाल्यार सगळ्या हातूंतल्यान वेगवेगळ्या माध्यमांतल्यान आमच्यो बूथ समितीच्यो मिटींग्स आसतल्यो आमचे विविध लिडरांचे दौरे असतले वेगवेगळ्या हातूंतल्यान हे सगळें काम चालू असं आणि त्यामुळे आमचे सगळे मोर्चा आमचे सॅल ऑल आर ॲक्टीव सगळे काम करतात सकाळपर्यंत आणि ताका लागून म्हाका दिसता की आमकां तशी व्हडली अडचण येतली अशें म्हाका दिसता.